तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मलगड्यांक म्हळें, तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एका मनशाक दोग पूत आसले. तो आपल्या पयल्या पुता सरशीन येवन म्हणालो, पुता, तूं आज वचून 10 मोळ्यांत काम कर. ना, हांव वचना, ताणें जाप दिली. उपरांत ताणें मोन बदलिलें आनी तो गेलो. मागीर बापूय धाकट्या पुता सरशीन येवन तशेंच म्हणूंक लागलो. जायत बाबा, वेता म्हणून ताणें जाप दिली, पूण तो गेलो ना. ह्या दोगां पैकी कोणें तर बापायची खुशी केली? तांणी जाप दिली पयल्यान. जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, सुंखागार आनी कलवंतां तुमचे प्रास पयलीं सर्गीच्या राजांत रिकतात. कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवन दिवंक म्हूण जो हांव आयलो, पूण तुमी ताका सतमंदलो ना. सुंखागारांनी आनी कलवंतांनी ताका सतमंदलो. हें तुमी पळयलें जाल्यार मोन बदलून तुमी ताका सतमंदलो ना. देवाचे उतर हें. वळखणे तुका क्रिस्त. देवान आमकां हर एकल्याक गिन्यान दिल्या. देवान आमकां हर एकल्याक गिन्यान दिल्या. इतलें आमी उडास दवरल्यार पुरो. ही आस आमी आयकल्ली ही ओपार दोगां पुतांची म्हूण काण घेवया, 2 जनांगांची म्हूण काण घेया. ह्या एका व्यक्तीतय आसच्या 2 व्यक्तित्वांची म्हूण काण घेया. खंयचेय काण घेया, सगळ्यांनी समान बसता. पूण सडीत जावन आमच्या हर एकल्यातय आसच्या 2 व्यक्तित्वांची म्हूण काण गेल्यार चड बरें. तें आमकां चड लागता. कितेंय एक अनाहूत जाल्ल्या वेळार आमी सदारण विचारचें आसा, कितें जालें, कशें जालें, काल जालें. कितेंय अनाहूत जाल्ल्या वेळार आनी तो वळटा ताका जापी आमकां मेळटात. जापी अश्यो आसूंक पुरो, तो पिवन वाहन चलयतालो, या ताणें हेल्मेट घालूंक ना, या सीट बेल्ट ताणें घालूंक ना, चड ओवर स्पिडार आसुल्लो, या वेहिकलाचें मेंटेनन्स करूंक ना, गॅस सिलिंडरांच्या कुडांत तो दवरलें. गॅस सिलिंडरांच्या कुडांत दवरूंक न्ही, वण्टिके बुराक काण गॅस सिलिंडर भायर दवरिचे ना, ते चोरून व्हरतात ना, ताका लोंगडाचो बॉक्स करिचे. जीव चड मोलादीक. ह्या गॅसाचें गिजर मस्त कडेन अनाहुतां जाल्यांत गॅसाचें गिजर बाथरुमान फिट करचें न्ही. मस्त अनाहुतां जालीं, गॅसाचें गिजर आसल्यार भायर फिट करिचें, इलेक्ट्रिकचें भितर आसल्यार व्हडणी. मस्त कडेन भितर दवरून अनाहुतां जालीं, मोर्नां घडलीं. मुखाच्या न्हू असल्यो आनी जायत्यो जापी आसात. कितेंय चड उणें जाल्ल्या वेळार वय वय अशें जालें, करिचें आसलें, सांगलें आयकोना, कितें सांगल्यार समजना. आतां तेंच पळयता हांव न्ही. आतां जायते जाण हेल्मेट आंगा घालून भोंवतात, म्हळ्यार मेंदू हांगा आसा खंय, मुंगा येता खंय मेंदू. पळयात मार्गान आतां पळयात तुमी, हेल्मेट मांड्यार ना, मांड्यार घालपुता ना ना, केस पाड जातात. मांडो पाड जाल्यार व्हडणी, केस पाड जावन वचो. गिन्यान देवान दिलां, हें समजून घेवचें मोगाच्या न्हू. पवित्र पुस्तक आमी हंताचेर आमी वाचलो जाल्यार सुरू थावणूच काडा तुमी, थोड्यो संगती मात्र आमच्या गमनाक हाडच्यो. उत्पत्ती ग्रंथांत 2 अध्याय ओळ 16 स्वस्त उतरांनी हांगा आसलें पुराका त्या एका रुखाचें कांय नाका, पूण तेंत कांयचें म्हूण पयलें भोगलें. करिनाका म्हूण सांगलें, कर्ण जालें. कांय नाका म्हणली सरेस्पर देवान तीं उतरां, बरें केल्लें जाल्यार तुंय देवाक मानवातोय न्ही. करूं ना. 6 अध्याय उत्पत्ती ग्रंथ
दुसरी ओळ जेनेसिस चॅप्टर 6 वर्स 2 आपणाक पसंद जाल्ल्यांक तांणी बायलो करून घेतल्यो खंय सर्वेस्पर देवान म्हणलें हांव तुका जोगती सांगातेन दिता हांगा सोबती पळया आसा तशेंच वाशीचे पळयत पुस्तकांतले आपणाक पसंद जाल्ल्यांक तांणी पतीन जावन घेतल्यो 6 अध्याय ओळ 5 कोटेपण इतलें सडलें म्हणटा काळजांत कोटें सोडल्यार दुसरें कांयच नातलें खंय ही पुरो आमकां जागोनी 9 अध्याय ओळ 20 आनी 1 देवा मुखार नितिवंत म्हूण आसलो मनीसी वायन पियोन दाका रोस सोरो पियोन विणगो पडलो म्हूण पळयत पुस्तक सांगता हंता हंताचेर मुखार वसा मोगाचें उत्पत्ती ग्रंथांत हांव धरलें देवान कित्याक ह्या मनशांक धाडलें जावं पुरो मोइजे जोशुआ निती करत राय इतिहासाच्या पुस्तकांत आमकां वाचतना कळटा कितले राय लोकांक देवा सरशीन वेल्ल्या विशयां ती बरयलां लोकांक देवा तावन पयस वेल्ल्या विशयां ती बरयलां देवान गिन्यान दिल्ली जावं पुरो एजरा नेहमिया तोबीत जुडीत 4 व्हडले प्रवादी आसात 12 धाकटे प्रवादी आसात हर एकल्यांनी देवाच्यो वाटो दाखयल्यात हर एकल्यांनी आनी निमाणे त्या पोरण्या सोल्यान त्या निमाण्या बुकान वेळ मेळटना वाचा वडलो ना मुटवे 3 अध्याय मात आसचे थंयसर मालाकी प्रवादीच्या ग्रंथान म्हणटा याजकांच्या कोटेपणा विशयान बरयला रायांच्या कोटेपणा विशयान ती आसा लोकांच्या अपराधा विशयान ती बरयला म्हळ्यार सगळ्यांच्या विशयान ती बरयला आनी हे मोतीन दवरनो आज आमी जेजून सांगचें ही वापार आमी घेतली जाल्यार एका मनशाक 2 पूत आशिल्ले हांगासर आमी पोरनो सोल्लो आनी नवो सोल्लोय विंगड करून काण घेवेत पोरण्या सोल्ल्यान ती देव उलयला त्या काळाच्या भुरग्यां लागीं देव उलयला नव्या काळाच्या लोकां लागीं जेजू उलयला पूण समजून आनी गे आनी हांगा दिल्ल्या जापीन पळया पयलो म्हणटा हांव वचना ताणें वचना म्हणून दुखोवन जालें बापायक आतां आमकांत घरांत आतां मम्मी म्हणटा पुता लागीं पुता आंगडी वचोन ये रे हांव वचना मम्मी मम्मीचें मन कुडकें जालें न्ही गे ह्या पुताक इतलें पुरा दिलें हांवें हाचें वस्तू बोळलें हाका शिजोवन घालें इतली साकरी केली सेवा केली एक उतार आयकना न्ही वो वचना म्हणटा न्ही करना म्हणटा न्ही मर्याद दिना न्ही गौरव दिना न्ही मम्मीचें काळीज मोडटा कुडकें जाता ताणें तेंच केलें वचना म्हणालो मागीर बदलला म्हण मागीर इल्लें बदलालां आनी एकलो कितें साकर पळया येता बाबा येता मस्का मात्र मारलो ताणें करूं ना मोगाच्यानो ही आमकां एक आपोवणें आनी हांगासर मातेवाचो 7वो अध्याय ओळ 20 आनी 1 सोम्या सोम्या म्हणली न्हय सोम्यान सांगले बरी केल्ली मात्र सर्गीच्या राजांत रिकतात देखून देवान आमकां हर एकल्याक गिन्यान दिल्या मोगाच्यानो ही देवान दिल्ली गिन्यान आमी उपयोग करूंक आसा हर एक शब्द उलयत आसतना आमी चिंतून उलोवंक आसा हर एक काम आमी करतना 100 पटी चिंतूंक आसा कोणा एकल्याक एक जाप दितानाय ओट्टूक तोंडाक आयली जाप दिवंक जायना करता म्हणून करिनासर रावचें करिना म्हणून करचें मागीर आमकां 2 संगती आसात हांगा दोनी पॉझिटिव्ह न्ही दोनाय ती थोडे पटी करचें आसलें करूंक ना करूंक नजो आसलें केलां दोनी सूख जालें दोनी सुखीत कितल्यो भासो दिल्यो आमी तुमी दिल्यात भासो हांवें दिल्या भास देवा तुका विश्वासी रावता निस्कळपण सांबाळता वडिलांक गौरव दिता म्हज्या वडिलाच्या जाग्यार कोण आसा ताका गौरव दिता मानान लेखता तुमी भास दिल्या वडांनी विश्वासी रावता मोग करता मानान लेखता पाळल्या की पाळना तुमीच पळोवचें एका इस्कालाक भरती जाताना एक भुरगें भास दिता ह्या इस्कालाचे सगळे कायदे पाळता एक भारत देशाचे नागरीक जावन आमी भास दिल्या कितें आमच्यो सार्वजनीक वस्तू आसात ताचें गमन काण घेता सक्कड सांबाळता मोगाच्यानो फाटल्या दिसांनी उलयतना एकलो म्हणालो जर्मनींत खंय तो त्या जर्मनी गांवांत आसलो काय म्हणे कोणे स्ट्राईक आनी प्रकरण कोणे एकल्यान पातोर उकोलच्या प्रास पयलें एकलो वचून हाता धरता खंय पातोर मारताय
हे आम्ही केल्ले, हे आम्ही बांदून हाडलो गांव काले फातर मारता येतो. स्ट्राईक आनी जाताना पळया कोण हे म्हणे आज म्हणशेर ताच्यात काराक एक उजो दिवन हांव स्ट्राईक करता म्हणून सांगला की बस्सा उजो दिवचो कोणा तांच्यात चनलांक बागलांक फातर मारन हांव म्हजे 4 आरशे फुटयता म्हणून हांव स्ट्राईक केल्ली आहा गी. कोणी करिना. कोणाच्या बिल्डिंगा फातर मारचे कशी गजाल. मोगाच्यानो देवान आमकां गिन्यान दिल्या. पवित्र पुस्तक सगळ्यांकी पवित्र पुस्तकां सगळ्यो संगती आमकां सारक्या वाटेन वचोंक शिकयला. मोगाच्यानो एक घडीभर मावून रावया. पयल्यान पयलें आमी कळीत आसून दिल्ली भास पाळल्या गी. या करता म्हूण सांगून सुकून खान गेला गी. या करूंक नजो आसली तसली कामां हांवें केल्यांत गी. हर एका घडये आमी आमकांच जागया. ये देवा तुवें म्हाका गिन्यान दिल्याय ती गिन्यान सारकी वापरूंक म्हाका कृपा आनी बेसांव दी. आमेन.